आदलो मोगो पक्षाचो फुडारी केतन भाटीकर हांणी मोगो पक्षाक राजीनामो दिवन काँग्रेस पक्षात वचपाचो निर्णय घेतला आनी येता ते 24 तारखेर काँग्रेस पक्षात रितसर प्रवेश करतलो अशें पत्रकार परिशदेंत सांगलें. पत्रकारांनी विचारलें, तुमकां मोगो पक्षाच्या कार्यकर्त्यांचो सपोर्ट आसतलो काय ना? प्रश्नाक जाप दितना भाटीकरान सांगलें, फाटल्या निवडणुकेक स्वतंत्र रावन म्हाका बरी मतां पडली. ती कशी? लोकांचो विश्वास आनी केल्लें काम आनी तांचो तेंको आसा हें निश्चित अशें म्हटलें. काँग्रेसीत प्रवेश केल्या नंतर तुका तिकेट पक्की? तर सांगलें तो तांचो निर्णय आसतलो. बरेंच जातलें. तरी दुसरे पक्षान वयता, सो तुमचे बरोबर आनी कोण वयता बीन? ना, तशें कांय चिंतुना आमी. तांकां म्हजो रिस्पेक्ट आसाच, पण थोडी डिसिजन हांवें घेतल्या ती आतां घेवना. तुमच्या फुड्यानूच घेतलें हांवें, आनी ती कित्याक जाल्या तें तुमकां सगळें खबर आहा. ताजे पास्टान म्हाका वचपाचें ना. सो ते झेडपी टायमार जाल्लें जानेवारी 11 तारखेक. सो आमच्या खंयच्याय परिस्थितीन फुडें वचपाक जाय आनी त्या प्रमाणे आमी 24 तारखेक सांजचे 3:30 पोंडा यार्डान सेलिब्रेशन हॉलान आमची जॉयनिंग जातली. पयशे आयले ते एमजी तुमी पयलीं एमजी नाशिल्ले आनी एमजीचे सगळे कार्यकर्ते तुजे फाटल्यान आशिल्ले. आतां खंय तरी एक पार्टींतल्यान दुसरे पार्टीन वता, ते सगळे जे एमजीचे आसा ते कार्यकर्ते तुज्या फाटल्यान आसतले. पळय कशें आसा, कोण आसतले कोण ना हाजेर हांव कांय उलोवंक शकना एट दीस मोमेंट. म्हजे बरे मागपी आसाच आनी तशें तुमी म्हणटा जाल्यार जेन्ना केतन म्हणून हांवें एमजी रिजायन केल्ली ती कोणाक फटिंगपणां करून नाशिल्ली. सांगून प्रेसाक सांगून एमजीचे कार्यकर्ते, एमजीचे अध्यक्ष, एमजीचे मंत्री हांकां सगळ्यांक सांगून डिसिजन घेतलें आनी तेच्या नंतर आमी इंडिपेंडंट लढले. हें तुमी विसरूं नाकात. आमी इंडिपेंडंट लढून सुद्दां आमी कितलीं मतां घेतली हे परत म्हाका सांगपाची म्हाका दिसना, कारण आमी बरी मतां घेतली, बरी म्हणजे खूबच बरी घेतली. सो तेन्ना सगळे कार्यकर्ते आशिल्लेच म्हणून घेतले. केतन म्हणून झिरो न्ही. केतना बरोबर जेन्ना खुबशे कार्यकर्ते आसता, सपोर्टर्स आसता, वोटर्स आसता, तेन्ना ती मतां पडटा. सो आय एम क्वायट शुअर ब्लेसिंग्स हे म्हाका सगळे कॉर्नरांतल्यान मेळटले. सो बाय इलेक्शनाक तिकेट फिक्स आसा तुमकां काय बेश्टेच पार्टीन प्रवेश? पळय ताजेर उलोवया टायम आयले की, जातलें कितें तरी बरेंच घडटलें. पळय एक याद धर, हांव काँग्रेसीन प्रॉमिस केलें तुमकां. आमी उलोवया ताजेर, सगळे येतले. आतां टायम येतलो तेन्ना सगळे उलोवया, डोंट वरी. आमचो प्रवेश जावनी पयलीं ती एक नॅशनल पार्टी, तांचो एक कितें प्रोटोकॉल आसता, त्या प्रोटोकॉला प्रमाणे रिस्पेक्ट दिवन फुडें सरूया.